विश्वजीत राणे म्हणून. आनी विश्वजीत राणे जो आसा जो BJPचे महानाट्याचो महानायक जाता तो केन्ना केन्ना यत्न करता, केन्ना केन्ना ते RSSचे लिडरांचे फोटो फाटल्यान दिवन मुलाखती दिता, इंटरव्यू दिता. आनी ओरिजिनल BJP आनी RSS आसा तांच्याकून चड आपूण तांकां लॉयल म्हणून दाखोवपाचो आनी BJP आनी RSSचे लिडरशिपाक इम्प्रेस करपाचो जो प्रयत्न करता. ताणें जे एका मुलाखतीन आमचो काँग्रेसीचो लिडर आनी लोकसभेचो विरोधी पक्ष नेता जो आसा श्री राहुल गांधी ताजेर जी ताणें पर्सनल टिप्पणी केली आनी जी एक खोटो नॅरेटिव्ह आनी एक खोटो इन्सिडेंट ताणें सांगलो, म्हाका तातूंत एक गजाल सांगपाची दिसता की गोंय भरचे जनतेक आनी गोंयचे जनतेकूच न्हय सबंद BJPचे कार्यकर्ते जावं लिडर जावं तांचे पक्षाक RSSचे कार्यकर्ते जावं RSSचे लिडर जावं हांकां खबर आसा की विश्वजीत म्हणटा हो मुख्यमंत्री जावपाचे स्वप्नांत झपाटला. विश्वजीत राणे इज पॉजेस्ड विथ द एम टू बिकम द चीफ मिनिस्टर आनी ते झपाटलेल्या स्थितीन तो कित्याचें कितेंय करता. आमकां खबर आसा फाटल्या दिसांनी आपूण सिंगम म्हणून GMCन गेलो, भायर येताना चिंगम जावन आयलो. अशी परिस्थिती जाली मुख्यमंत्र्याची आनी BJPच्या लोकांची, ती गिळपाकूय मेळना आनी थुकूंकूय मेळना. आनी निम्माणे सदचे परिस्थितीन ताणें आपलें माघार घेतलो आनी ताका डॉक्टरांनी घेवपाक लायलो. जाल्यार एक विश्वजीत राणे आनी BJPच्या तो लिडर जावन आसा आनी ताका हांव सांगपाक सोदतां की कितलोय तो राहुल गांधीचेर उलोवं, काँग्रेसीच्या लिडरांचेर उलोवं आनी एक खोटो मॅसेज खोटो नॅरेटिव्ह सांगून तांकां इम्प्रेस करपाचो प्रयत्न करूं, तुका BJP आनी RSS तुज्या ह्या जन्मान तरी केन्ना मुख्यमंत्री करपाचें ना. आमी काँग्रेस पक्षाच्या वतीन विश्वजीत राणेची ही टिप्पणीचेर सामको निशेध करता. ही दुर्दैवी गजाल. खंयच्याच राजकारणान एक पातळी म्हणून सांबाळपाची आसता, बिलो द बेल्ट पॉलिटिक्स करपाची नासता. आनी परत परत आमी पळयता विश्वजीत राणे जो झपाटला मुख्यमंत्री जावपाच्या हातून इच्छेन तो कित्याचें कितेंय राजकारण करता आनी कित्याचें कितेंय बिनबुडाच्यो गजाली उलयता आनी लोकांचे मदीं एक संभ्रम निर्माण करपाचो प्रयत्न करता. RG जो आमचो राहुल गांधी आसा, लिडर आसा आमचो, तो आमचोच लिडर न्हय, तो सबंद देशाचो लिडर. तो आज ऑपोजिशन लिडर म्हणून ताजी जी कारकीर्द आसा आनी तो जो सबंद देशभर भोंवता वेगवेगळे मुद्द्याचेर, सिरियस मुद्द्याचेर सरकाराक घेरता आनी अशे मुद्दे जे लोकांचे हिताचे मुद्दे आसा, जे देशाचे हिताचे मुद्दे आसा, जे देशाचो जो आमचे डेमोक्रेसी लोकशाही आसा ती सांबाळून दवरपाचो मुद्दो आसा, अशा मुद्द्या वयल्यान तो आज लोकां मदीं भोंवता. आमी पळयलां आसतलें नेपालाक कितें जालां तें. नेपालाक कशे लोक रस्त्यार उठले आनी कसो सत्ता पलट तांच्यांनी केलो. कित्याक जेन्ना लोक उठ्ठा तेन्ना सत्ता मागीर कितलें आसूं तांकां आज 24 वरां पयलीं जेन्ना दिसता की आपूण सर्वशक्तिशाली म्हणून. आमी पळयलां प्रायम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर, फायनान्स मिनिस्टरांक लोकांनी लोळून लोळून धांवडून मारलेले आसा. अशी परिस्थिती मागीर निर्माण जाता. आज आमच्या देशान सुद्दां जी लोकशाही कडेन जो खेळ BJPन चलयला ताजे विरोधान आवाज काडून राहुल गांधी जेन्ना सबंद देशभर भोंवता, लोकांचे मदीं आसा, तेन्ना राहुल गांधीचेर उलोवपाची म्हाका दिसता विश्वजीत राणेची पातळी ना. चड हे गजालीचे म्हाका वायट दिसता कित्याक प्रताप सिंग राणे जे आसा हे काँग्रेसीचे एक बरे व्हडले लिडर आसले आनी तेन्ना जेन्ना ते काँग्रेस पक्षाचे मुख्यमंत्री म्हणून काम करताले तांच्यांनी गोंयचे जनतेचेर देशानूच आनी देशा भायर सुद्दां एक बरो लिडर आनी बरो स्टेट्समॅन कसो आसचो, बरो राजकारणी कसो आसचो ही ताणें छाप घाली. आनी ताणें एक आपलें लेवल, एक सेपरेटूच जागो आपल्याक हे राजकारणान आनी स्पेशली गोंयच्या राजकारणान निर्माण केल्लो. प्रताप सिंग राणे जेन्ना ते काँग्रेसीचे मुख्यमंत्री म्हणून काम करताले किंवा स्पीकर म्हणून ताणें काम केलां, विरोधी पक्ष नेते म्हणून ताणें काम केलां, वेगवेगळ्या पदाचेर ताणें काम केल्या, जबाबदारी काँग्रेस पक्षाच्या वतीन निभयल्या आनी केन्नाच म्हाका दिसता असले पातळीचें राजकारण प्रताप सिंग राणेन करूंक ना. पण आज हेच प्रताप सिंग राणेचो पुत्र विश्वजीत राणे जो आसा, जो आपल्या स्वार्था खातीर आज राजकारणाचो इतिहास डेस्परेटली पुसपाचो प्रयत्न करता, ते गजाली खातीर आमकां वायट दिसता आनी हे गजालीचो आमकां निशेध करचो पडटा.
ते प्रताप सिंग राणेचो पुत्र म्हणून तरी विश्वजीत राणेन मात कितें तरी सांबाळून दवरूंक जाय आसलें. पण ही अपेक्षा आमकां एक विरोधी पक्ष नेत्यांतले म्हणून दिसता, पण ते विश्वजीत राणे कडेन आमी अपेक्षा धरूंक शकना. जे विश्वजीत राणेन जसो आमी इतिहास पळयला की औरंगजेबान शहाजहानाक नजर कैदेन दवरलेलो, ज्याणे आपल्या बापायकूच नजर कैदेन दवरलो लोकसभा इलेक्शना कडेन. जेन्ना प्रताप सिंग राणेन सांगलें की आपूण कॉन्टेस्ट फाटल्या 2022 असेंब्ली इलेक्शना कडेन काँग्रेस पक्षाचे सिंबलाचेर आपूण कॉन्टेस्ट करता म्हणून सांगलें लिडरशिपाक, आनी ताचें नांवूय कॅन्डिडेट लिस्टान डिक्लेअर जालें. मागीर फोर्सफुली आनी ताणें कितें केलां तें हांव सांगिना, कित्याक तांचे घरांतली गजाल हें पळोवपी खूब जाण आसले, जो विटनसूय ते गजाली खूब जाण आसले, आनी सबंद जनता स्पेशली 70ची जी जनता आसा तांच्यांनी विश्वजीत राणेचो आनी ताणें कितें तें तांकां खबर आसा जनतेक, तें हांवें वेगळें सांगपाची गरज ना. जाल्यार ते आपले बापायक औरंगजेबान कसो शहाजहानाक नजर कैदेन दवरलो तसो त्या टायमार ताका कंप्लीट नजर कैदेन आपल्या बापायक दवरलेलो तो मनीस आज एक मन घडावू कहानी सांगता. आनी आमचे लिडर राहुल गांधीचेर ही सगळ्यान व्हडली दुर्दैवी गजाल. आनी ताणें आपल्या बापायक रिप्लाय सुद्दां दिवपाक दिवंक ना मिडियाक. ताजे वयल्यान तुमकां ताणें कितें केलां आसतलें, पब्लिकानूच तो दोळ्याच्या मुखार कॅमेराच्या फुडल्यान ताजी वागणूक, ताजे आचार, ताजे विचार हे सबंद गोंयचे जनतेन लोकांनी पळयल्या. आनी अशें कितलेशेच फावटी ताका जाला की तो पयलीं उलयल्यान मागीर ताका बॅकट्रॅक मारचो पडला. ते मनशान बिहायंड क्लोज डोर आपल्या बापायचें कितें केलां आसतलें आनी ताणें कितें आदर दिला आसतलो जाचे करून ताका विड्रॉ जावचो पडलो, हें प्रत्येकान समजून घेवपाची गरज आसा. आज ताजें राजकारण कशें जालां, काल हांव सगळ्यांक आमकां खबर आसा, आज टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग जें खातें आसा, डिपार्टमेंट आसा TCP, तें खातें जालां. सरकाराची मंत्र्याची जबाबदारी आसता आपल्याक दिल्लें जें डिपार्टमेंट जें खातें आसता तें लोक हित सांबाळून सरकाराचें हित सांबाळून चलोवपाक जाय म्हणून. पण ताका दिसला कितें की ताका कोणें हें घालून दिलां म्हणून, होलसेल दुकान घालून दिलां म्हणून तो विकत सुटला. TCPन सगळें मेळटा तें विकता तो. आज गोंयची परिस्थिती विश्वजीत राणेच्या कार्यकाळांत जितलें लँड कन्वर्शन जालां तितलें लँड कन्वर्शन म्हाका दिसता फाटले गोवा लिबरेट जायत पासून जमनासलें. ताजे फाटले हांव चड फाटल्यान वचना, ताजे फाटले 25 वर्साच्या काळांत तर जावंकूच नासलें. तितलें लँड कन्वर्शन मोठ्या प्रमाणान विश्वजीत राणेच्या हातून जालां. आनी आज ही परिस्थिती गोंयचे प्रत्येक मनशान आपल्या आजूबाजू पळोवपाची गरज आसा. सडनली गांवांत व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागल्या, FAR वाडोवन दिल्या. हे कोणा खातीर? आमचे गोंयकार काय हे अफोर्ड करूंक शकना. दिल्लीकारांक हाडून गोंयांत बसप आनी गोंयकारांक एक धोक्याचें वातावरण, आमकां कल्चरल डिग्रेडेशन, कल्चरल टायम बॉम्ब करून विश्वजीत राणेन आज गोंयांत दवरला, जाचे करून गोंयकारांचे फुडल्यो कितल्योश्योच पिढयो सफर जातल्यो. जाल्यार असो मनीस जो सामको सत्तेच्या हातून मुख्यमंत्री जावपाचे ताका वेळ लागला आनी तो झपाटला, तो मनीस आज कित्याचें कितें बिनबुडाचें राजकारण करता आनी कित्याचें कितें स्टेटमेंट करता. तेन्ना ताका सांगपाक सोदता की इतले वर्सां जर सत्तेर आसून तुजे वडील सत्तेर आसलो, तूं सत्तेर आसा, आज तुजी बायलूय थंयची आमदार आसा, इतलें जावन जर 70चे 33,000 जनतेच्यो चुली पेटोवन जर तुका राजकारण करचें पडटा जाल्यार तुवें स्वता इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा. तुवें स्वता विचार करपाची गरज आसा की तुजे राजकारणाची पातळी खंय पावल्या ती. जाल्यार दुसरें म्हणल्यार आनी एक हांव गजाल क्लियर विश्वजीत राणेंक सांगपाक सोदतां की ह्यो सरकशी बंद कर, ह्यो सरकशी बंद कर. कित्याक तुवें ह्यो सरकशी आतां सुरवात करूंक ना. मुख्यमंत्री जावपाचें जेन्ना तो मनोहर पर्रीकाराच्या कॅबिनेटान मंत्री आसलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक याद आसतली एक ऑडियो भायर सरलेलो. तेन्ना तो म्हणलें मनोहर पर्रीकार मरणाचे वाटेर आसा, जे मनशान हाका मंत्री केला, हाका निवडून हाडला, एक टायमार तो ताका रोडून पांयां पडटालो. हें आमी सगळ्यांनी चित्र पळयलां. जाल्यार तो मनीस मातसो जाम आसा. त्या मोमेंटाक हो ताका मुख्यमंत्री म्हणून काडपाक डिसलॉज करूंक सोदतालो आनी एका पत्रकारा कडेन तो उलयता आसतना तो सगळ्याक व्हायरल जाल्लें की राफायलाच्यो फायली आसा म्हणून पर्रीकार सांगतालो, ताका बातमी कर म्हणटालो. म्हळ्यार आयडिया कितें, दिल्लीन पर्रीकाराक काडचो आनी आपल्याक फास्ट मुख्यमंत्री करचो म्हणून. हें ताचे सरकशी आतां न्हय, ह्यो ताच्यो सरकशी पयलीं पासून चालू आसा. पण ताका हांव सांगूंक सोदतां RSSाकूय खबर आसा ओरिजिनल कोण, डुप्लिकेट कोण आनी कितें तें. तर तुवें कितले जर यत्न केले, तुवें कितले RSSाचे लिडरांचे फोटो धरून इंटरव्यू दिले,
कितले सदरे घाले, पुडवी न्हेसली, दोरे बांदले, गंध लायले, आनी कितेंय जरी तुवें केलें जाल्यार ह्या जन्मान तुका BJP आनी RSS मुख्यमंत्री करचे ना. तूं BJPन असोच कुसतलो आनी एक दीस तुजी कार्यकाळ सोंपतलो राजकारणांत. इतलें सांगता. करता राजकारण सारकें राजकारण कर, असली राजकारणां करनाका. आनी एक गजाल BJPच्या लोकांक सांगता की जो आज विश्वजीत राणे राहुल गांधीचेर उलयला, जे पक्षाचे अंडर इतली वर्सां सत्ता भोगून, जे पक्ष सत्तेर आसतना सूख सुविधा सगळ्यो भोगून, जे पक्ष सत्तेर आसतना डायपरा पासून सेरेलेक खावन जो मनीस त्या पक्षाचेर आनी त्या पक्षाच्या लिडराचेर जर उलयता आनी तांच्या फॅमिली बद्दल एक क्लोज डोरांतलें जर तो कितें घडूंक नासलेली गजाल एक फटी आपल्या स्वार्था खातीर सांगता, हो मनीस ज्या दिसा BJPचें सरकार वतलें आनी दुसरें सरकार जेन्ना येतलें आनी तो दीस पयस ना, आजचें वातावरण देशभर जर पळयलो जाल्यार वोट चोर गद्दी छोड ही गजाल थोड्या तेंपान जावपाची आसा. तुमी म्हाजें रिकॉर्ड करून दवरा आनी विश्वजीत राणेचो व्हिडिओ रिकॉर्ड करून दवरला. असलेच व्हिडिओ तो मोदीचेर आनी अमित शहाचेर काडटलो विश्वजीत राणे, हें लक्षांत दवरा. सुनील बाबान आमच्या हेजे विश्वजीत राणेन आनी जो कोण तेजे वांगडा आशिल्ले तेजेर व्हिडिओ काडला आमचो नेतो राहुल गांधीचेर आनी तांच्या फॅमिलीचेर, म्हाका दिसता हो एक चुकीची गजाल आसा. कित्याक ज्या बापायन ताच्या काँग्रेसीच्या अंडर काम करून आनी हेणी सगळ्यांनी काँग्रेसीची सत्ता भोगून आतां सडनली अचानक ताका एक जो इन्सिडंट म्हाका दिसता घडूंकूच ना तो इन्सिडंट सडनली हाडून लोकां मुखार दवरप, हें म्हाका दिसता लोक हांसता. कित्याक तांकां तर कोणाचें तर कितें वायट दिशिल्लें, तो वायट दिसला तो मनीस तेन्नाच एक एक्शन घेता आनी फुडें सरता. 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी तो तें एक्शन घेवपाक फुडें सरना. हेंच म्हाका दिसता लोकांक कळून आयलां की हो सारकी फटिंगपणाची गजाल की हे आदलो एक जो इन्सिडंट घडूंकूच नाशिल्लो तो इन्सिडंट हाडून लोकां मुखार दवरप. कित्याक सुनिलान आतांच सांगलां, कित्याक ही जस्ट वॉन्ट्स टू स्कोर सम पॉलिटिकल ब्राउनी पॉयंट्स विथ द RSS, की आपणाच्या स्वप्नांनी ताका जे मुख्यमंत्रीचे खुर्ची दिसता ती केन्ना ताच्या मुखार यो ताच्या अंडर ही खुर्ची येतली ती तो म्हाका दिसता चिंता. आनी अशें करून तो कित्याचें कितें करता. मिस्टर प्रताप सिंग राणे वॉज ए रिस्पेक्टेड लिडर ऑफ द काँग्रेस पार्टी आनी म्हाका दिसता फ्रॉम 1977 जेन्ना तो काँग्रेस पक्षान प्रवेश केला आनी काँग्रेस आमदार म्हणून निवडून आयला ताचे मागीर अजून पासून तो काँग्रेसी बरोबर आसा. पूण ह्या विश्वजीत राणेन वूय काँग्रेसीच्या अंडर सत्ता भोगली आनी आतां अकस्मात जेन्ना ताका सत्ता भोगूंकूच जायी आनी आतां थंय तो हालचाली करता CM जावपाच्यो, असले नाका जाल्ले वस्तू लोकां मुखार दवरून म्हाका दिसता तो आपणाचोच एक डिससर्वीस करता आनी ब्रिंगींग द रॉंग फॅक्ट्स बिफोर द पीपल. आतां जालां कितें, आमच्या नेतो राहुल गांधीचे म्हाका दिसता निमण्या कांय म्हयन्यांक खूब ताज्यो पळय प्रोग्राम्स आसा ताचे पळय कितें स्टेटमेंट्स आसा ते तांकां मातशे दुखता. वोट चोरी गड्डी चोर ते एक ताचे एक गाजता बिहारानूच न्हू देशभर गाजता. कित्याक जे तेणी एक यात्रा काडली बिहाराक ते यात्रेचो प्रभाव देशभर जाला आनी आयज म्हाका दिसता तांकां तें सोंसपाक जाय. तेच भाशेन जेन्ना तेणी आतां एक GSTचेर कॅप घातलो तांकां पळोवंक जावो राहुल गांधीचो ट्विटर 18 ऑक्टोबर 2016 राहुल गांधीन ऑलरेडी सांगिल्लें तांकां की तुमी 18% कॅप घाला GST. ते तेणी तांकां 8 वर्सां 9 वर्सां लागलीं ते कॅप घालपाक.
आनी आतां ते म्हणटात हो अचिवमेंट आमचो. कसलो अचिवमेंट? तुम्हीच घातला 28%, 18%, इवन ऑन मेडिकल इन्शुरन्स प्रिमियम, ऑन पनीर. आनी आयज तुमी ते फाटीक येता म्हणजे तुमीच प्रॉब्लेम करता लोकांक. 9 वर्सां लोकां कडल्यान हे पयशे खाल्ले आनी आयज ते काडल्या म्हणून दाखोवंक सोदता. हे पयशे परते दिवपाचे लोकांक. हे 9 वर्सांक पळय लोकांचे पयशे काडल्या आनी तेणी गुन्यांव केला ते काडपाचे. म्हाका दिसता हे म्हणून आयज लोकां मुखार हे आमी एक दुसरे राहुल गांधी बद्दल आनी हे जे विश्वजीत राणे उलयला ते म्हाका दिसता आयज हें क्लॅरिफाय केलां आमी. TCP मिनिस्टराचेर कंप्लेन लॉस ऑफ एक्सचेकर तेजे खंय पावल आसा? खंयची काल जाल्या म्हणटा ती केले ती कंप्लेन लॉस ऑफ एक्सचेकर. तो हांव तुका सेपरेट ब्रिफींग दिता डिटेल. ह्या सब्जेक्टान म्हाका तें कांय मिक्स करपाचें ना. सर रफायलाचे इश्यू काडला पळय, रफायल फायले आहा म्हणून, तेन्ना काँग्रेस पार्टीन तेका पब्लिसिटी दिल्ली रिगार्डिंग ऑडियो रिलीज. ना सी इट इज नॉट पळय तूं व्हेरी गुड क्वेश्चन यू ब्रॉड. आय हॅव मेन्शन्ड दीस इशू. It is not about Congress party giving publicity. It is a very serious thing. One subject was the Rafale, which I won't go into right now. The main crux, political crux of this entire situation was that it was Vishwajit Rane who leaked the discussion in the cabinet when Manohar Parrikar was on the deathbed. He was so desperate to get into his shoes immediately, even before he passes away. So see, people are not fool. That is what I told you. Whether he wears sadra, he wears dhoti, he wears puts that chandan, wear strings in his hand, whatever he may do yajnas, he may put RSS photos. Vishwajit thinks that he is doing something different and that he will impress the BJP leadership and the RSS leadership. But the fact remains that the entire RSS and BJP cadre are laughing at him. बीजेपीचे आनी RSSचे लोक ताका हांसता. हाका दिसता आपूण कितें वेगळें करता म्हणून, सदरे घालून तें हें करून एक डिफरंट आपूण. आनी अरे विश्वजीत राणे इतलो सामको देव मनीस, तुजे कार्यान तूं देव मनीस दिसूंक जाय मरे. तुका लोक एंटायर गोंयचो गाळयो मारता. विश्वजीत राणे हेज बिकम द एनिमी ऑफ द स्टेट, एनिमी नंबर 1 ऑफ द स्टेट for his massive land conversion. The repercussion what all of us will have to face, not only common one, the reporters, everybody. इतलें ताजे रिपरकेशन्स आसतले. आज विश्वजीत राणेच्या एक्शनाचें आतां आमकांच न्ही, येता ते 2-3 पिढीक हे सोंसचें पडटलें. ताजे 5 वर्साचें एक्शनाचें, 3-4 वर्साचें ताजें एक्शनाचें. तेच ताका दिसता आपूण कितें व्हडलें करता म्हणून. चिंताजनक स्थिती ताणें करून दवरल्या ही. थँक्यू. पण मुर्खा कडल्यान एपोलॉजी मागूंक उरता. आमी निशेध केला ह्या गजालीचो, कित्याक आमकां ही गजाल लोकांक सांगपाची आसली. ना ना पळय ताका ना सांगता तुम्ही फकत निषेध करता ते. आता तेणे बी कितें उलयला न्हू, तेज्या तुमी आनी फुडें कितें कंप्लेंट पळय हांव तुका कितें सांगता. आज जर कॉन्शियन्स म्हणून कितें कोशियन्स म्हणून आसता, कॉन्शियन्स तें जर ताका कितें आसा विश्वजीत राणेक, जाल्यार ताणें सांगूंक जाय की आपूण चुकलो म्हणून. गोंयच्या लोकांक सांगलें न्ही हांवें, कसो कितले वर्सां सत्तेचें सूख साधना सगळीं ताणें भोगल्या काँग्रेसचे कुस्तार. हांव म्हणटा चल तुका बीजेपीन बरें दिसलें, आज ते सत्तेर आसा, तुजें पोट काय भरूंकूच नासलें, तुका फुडल्यान उरलां तें विकपाचें आसलें, तूं थंय बीजेपीन गेलो बरो आसा. पण हे पातळेचेर वचून तूं राजकारण जेन्ना करता, जर विश्वजीत राणेक जर मात कोशियन्स आसा, कॉन्शियन्स आसा, जाल्यार ताणें हे बाबतींतूच एक एपोलॉजी दिवची अशी म्हाका दिसता. तुवें म्हणलें पळय आतां दीस पयस ना म्हणून, आतां तो अमित शाहचेर आनी मोदीचेरय उलयतलो, दीस लागीं आसा म्हणून. सपोज काँग्रेसीची सत्ता आयली जाल्यार विश्वजिताक तुमी पार्टेन घेतले काय म्हणून. अरे बाबा काँग्रेसी सत्ता आयल्या विश्वजिता पार्टेन घेवपाचो खंय प्रश्न आहा. काँग्रेसी सत्ता येता जाल्यार विश्वजीत जेलीन आसतलो.